जितो मारपाच्या धमके विशीं आयपीसीचे कलम 506 नॉन बेलेबल अजमीन पात्रूच. सुप्रीम कोर्टाचो गोंय सरकाराच्या 1973तल्या दुरुस्तीचेर शिक्को. आयरिशाक धमकी दिली म्हणून 2007तल्या केशीचे हे कलम जामीनपात्र करून तेन्नाच्या सरकारान विश्वजिता आड चार्जशीट आनी एफआयआर हायकोर्टांतल्यान रद्द करून घेतिल्लो. आतां हे कलम नॉन बेलेबल जाल्ल्यान विश्वजिताची धरून कोर्ट आनी पुलिशेंतल्यो सगळ्यो 506च्यो केशी रिव्ह्यू जावं येता. आयपीसीच्या कलम 506 खाला गोंयची कोर्टां आनी पोलिशी कडेन आशिल्ले सगळे एफआयआर आनी चार्जशिटांचो रिव्ह्यू जावं येता, असो हो सुप्रीम कोर्टाचो आदेश. आयपीसीच्या 506 कलमांत दुरुस्ती करून ते नॉन बेलेबल करपा खातीर गोंय सरकारान 27 जून 1973त अधिसुचोवणी काडिल्ली आनी 5 जुलय 1973 ह्या दिसा तातूंत दुरुस्ती केल्ली. ही दुरुस्ती सुप्रीम कोर्टान वैध आनी कायद्याक धरून आसा अशें म्हळां. ही दुरुस्ती बेकायदेशीर अशें मुंबय हायकोर्टाच्या गोंय खंडपिठान 21 जुलय 2010च्या आदेशात म्हणिल्लें. सुप्रीम कोर्टान मुंबय हायकोर्टाचो आदेश भायर मारलो. गोंयांत इंडियन पिनल कोडाचें 506 कलम नॉन बेलेबल करपा खातीर गोंय सरकारान केल्ली दुरुस्ती बेकायदेशीर आसा, कारण ती खंयच्याच राजपत्रांत छापून येवंक ना, असो अर्ज आमदार विश्वजीत राणे तेन्ना हायकोर्टांत केल्लो. हायकोर्टान विश्वजिताचो अर्ज मान्य करून सरकाराची 1973तली दुरुस्ती रद्द केली. ॲडव्होकेट आयरिश रॉड्रिगीसाक विश्वजीत राणेक जितो मारपाची धमकी दिली म्हणून ओल्ड गोवा पुलिसांनी घाल्ले चार्जशीट आनी 22 ऑगस्ट 2007 ह्या दिसा आयपीसीच्या 506(2) कलमा खाला घाल्लो एफआयआर भायर मारिल्लो. आतां सुप्रीम कोर्टान 1973तली सरकाराची कलम दुरुस्ती वैध आनी कायदेशीर म्हळ्या. आमदार विश्वजीत राणे आड घाल्ले चार्जशीट आनी एफआयआर रिवायव केलो. सुप्रीम कोर्टाच्या ह्या आदेशाक लागून भारतीय दंड संहितेच्या 506 कलमा खाला गोंयांत जितल्यो केशी कोर्ट आनी पोलिसां कडेन बेलेबल म्हणून रजिस्टर आसात, तांचो रिव्ह्यू जावं येता. पुनंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. परवरीचे एन इन्स्टिट्यूट दर वर्सा तियात्र माचयेवेल्या कलाकारांचो भोवमान करता. अंदू एन इन्स्टिट्यूटाचो डायरेक्टर आनंदराव नागवेकाराच्या हातान डायरेक्टर मातियास मास्कारेनस, एक्टर आश्विन आनी कोलिशा डिसोजा तशेंच लायट इफेक्ट दिवपी धनंजय फाळकाराचो शाल, बुके आनी भेटवस्तू दिवन भोवमान जालो. सुवाळ्याक सांस्कृतीक कार्यावळी जाल्यो. प्रत्येकान कोंकणी भाशा सांबाळपाचो यत्न करचो म्हूण नागवेकार उलयलो. आमची कोंकणी भाशा सांबाळ, because I have done my English studies, I highly qualified, so म्हाका इंग्लिशीन आपशीच उलोवप येता. बट आमचे गोंयकारपण, आमचे खास भास कोंकणी ही सांबाळपाक प्रत्येकान प्रयत्न करूंक जाय आनी तियात्र is one medium through which Konkani भास सांबाळूंक शकता. त्या पासत मागता तुमचे कडेन, जावं गरीब जावं गिरेस्त, तुमचे ₹50 deposit I will keep at the counter and you pay only ₹50 for every common man. गरीबांतलो गरीब मनीस पासून ₹50 दिवन हांगा तियात्र पळोवंक येतले and never stay away. Tiatr is not just a entertainment, it is educating the people to entertainment. समाजान जे बरें वायट घडटात, त्या तियात्रांतल्यान तुमकां एंटरटेनमेंट करून दाखयतात, एड्युकेट करतात. बरें आहा तें घेवपाचें, वायट दिसता तें सोडून दिवपाचें. कित्याक सगळें आमकां देव आसता पळोवपाचो, देव बरें वायट तें पळोवन घेता. एकूच तुमचे कडेन हात धरून मागता, विनंती करता. केन्नाच तुमचे कडेन विनंती करूंक ना. हे फाटी तुमी एकूच म्हाज्या पासत काम करपाचें. As a independent, I may not able to come to every houses because म्हाजें वोटींग जे आसता सिंबल, ते म्हाका 21st मेळटलें. हांव सगळ्यांक लेटर धाडटलो individually, but just tell your neighbor, just tell your friend, just give me one opportunity to represent your, I don't want money, my entire salary of my MLA for the next 5 years I will be giving back to the society, which I have already announced at Aldona. Again I am repeating, I will not even keep 1 rupee. Abdul Kalam has kept 1 rupee for himself at least, but I will not even keep 1 rupee. Entire salary I will give back to you. पुटंटा खातीर श्याम सुंदर फडते. असोळणे चर्चीक 400 वर्सां जालीं. त्या निमतान वॉयस ऑफ असोळणान संगीताची कार्यावळ दवरिली. पळयात खिणचित्रां. कितलो सोबीत नाचतो चा चा चा, म्हजो मोगू जाला रे त्याच नाचान. पळोवन. ताका कितें भोगलें ह्या काळजान म्हज्या, एकाच दिश्टीन पडली हांव मोगान ताच्या. बेंड्रा फेस्ताक गेल्लो हांव त्या निमण्या आयताराक, फेरी भोंवता भोंवता वरां जायताली 12. चोणेकारा मुडो गरोव चोणे बोरा, चोणे खावूं कोल्लो थंयसर पावलो ना गोरा. करून गेले कुटोरे साथी रोसाली मुसना, तांबडेले रोसू मुणी तो सगलो वळखत म्हाका गावूं. उडय म्हाका तूं म्हज्या सुंगा, तुज्या बगर कांयच दुसरें नाका. काजा तूं जाल रे सांडून म्हाका. मोगाक लागून सोडले पारकार, कितलो मेहनत करून तेंगेर. कितलें सोबीत तूं गोवा आमचें, नोकेत वतता ट्युरिस्टाचें. सातीस फाव जावं तूं गोंयकारांचें, संवसाराक फामाद नांव कोण गोंयचें. আমি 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 घेऊया एक ब्रेक.